आमच्याकडे लँड मागले त्यांनी, जागो मागला. जागो सफिशियंट ना काय ना. आणि म्हाका दिसता ट्रॅफिक पुलिसाकडे ऑलरेडी चालले आसा. इन्स्पेक्शन जाले जाल्यार हांवें हे घेतले अपोज घेतलो न्हू कंप्लेन हांवें केलेली म्हाका कोणी इन्फॉर्म करूंक ना जर इन्स्पेक्शन जालेलें जाल्यार म्हाका सुद्दां येवंक जाय आसली न्हू तर म्हाका इन्फॉर्म करूंकच ना आनी ही एक सायड जाली तेची एक दुसरी सायड म्हटल्यार हो जो जागो आमी आतां सगळे कावन्सिलर हांगा बसून जर तांकां अलाव केलो जाल्यार दुसऱ्या सायडीन तेंचे पीपीपी बोर्डाचो बस घेवन तो दुसरो भाग हे पळय आमी हांगा उलयता आमी पयलीं उलयल्ले जे आमचे आसा जे खंय तरी अशें वेकंट पडलेले आहा ते आमी रेंटाक दिवपाचें आमी चिंतला एज पर पीडब्ल्यूडी कळ्ळें न्हू तितून हो आमचो एक व्हडलो भाग आसा आनी हो आमी काय फुकट काय दिना एज पर गव्हर्मेंटाचे जे पीडब्ल्यूडी रेट आसा ते लावन आमी ताका दितले ते तांकां परवडटा ते ना परवडटा ते तेंचे परवडटा जाल्यार तेंच्यांनी घेवचे ना परवडटा जाल्यार घेवचे न्हू सेकंड थिंग कितें ट्रॅफिकाचें बीन कितें आसा तें मागीर आमी दिवन ताका म्हणटले बाबा आमी हांकां रेंटाक हे तेंच्यांनी मागला आनी आमी ठरयला बाकीचें कितें आसा बाबा विजिबिलिटी आसा ना विजिबिलिटी आसा ते आमी लेटर ट्रॅफिकाक बरयतले ट्रॅफिक आन्सर्ड कळ्ळें न्हू आमकां काय लागना तें पयलीं आय बस स्टँड हो पयलींसून सगळ्यात ओल्डस्ट मुद्दो वास्कोचो वास्कोकारांक बस स्टँड जाय कळ्ळें न्हू आमकां तुमकां एकामेकाक हें करून बस स्टँड आमी काडूंक शकना बस स्टँड हो जायत आमी बस स्टँडार उलयता पयलो बस स्टँड वास्कोन आहलोलो आनी मागीर तो बस स्टँड शिफ्ट केलो थंयसर तेच्या पयलीं आतां बसी येतात प्रायवेट बसी सगळ्यो हांगाच येता आनी हांगाच रावता कळ्ळें कदंबा बस स्टँडाचेर आमी दुसरो आमी ही सोय कोणाक करता आमी सोय लोकांक करता हे मुरगांवकारां खातीर करता हो आमी कदंबा बस स्टँड आनीक खंय दाबोले व्हरोंक शकना नाल्यार आनीक कुट्ट्या व्हरोंक शकना आमच्या लोकांक सोय ती लागीं पडपाक जाय म्हणून देवाच्या कृपेन हो आमचो बस स्टँड आमकां जागा आमच्यो मेळ्ळो म्हणून तेंच्यांनी प्रपोज घातलो आनी हो आमी लोकां खातीर आनी हो टेम्पररी हो काय फिक्स कसो न्हू हो तेंच्यांनी आमकां 2 वर्सां कितें लिजाचेर मागला त्याच्या वयर काय ना ते मागीर तुवें तशें म्हटलें आमचे हॉल करपाचो तोय म्हाजो हे आसलो प्रपोजल बाबा थंयसर आमचो ओपन एअर हॉल करपाचो कळ्ळें न्हू पूण गव्हर्मेंटाचो जर बरो प्रकल्प येता आनी वास्को खातीर येता बस स्टँड जाल्यार आमी बस स्टँडाक टेम्पररी हांगा हाडपाचें आमचो हॉलाचो प्रपोजल हांव सीओ कडेन ऑलरेडी उलयलो कित्याक आमकां हॉल ना वास्कोन तोय प्रपोजल आमी मागीर हे तातूंत मागीर तो फुडें तोय व्हरपाचो कित्याक तेका ती जमीन लेवल बीन खूब करपाची आहा कंपाउंड बीन मोडपाचो आहा बंद करो फिजिबल ना म्हाका दिसता पयलीं सुद्दां हांवें ऑब्जेक्शन घेतलेलें आसा हेच्या ह्या पॉयंटार आनी ताका लागून हांव सांगूंक सोदतां की तो एरिया जो तुमी पळयता मार्केट एरिया फीश मार्केट आसा भाजी मार्केट आसा मटन शॉप्स आसा लोकांची येवच कितली आसा तर आनी अशा जाग्यार जर आमी डिसिजन बस स्टँड शिफ्ट करूंक सोदता जाल्यार तो म्हाज्या हांवें हें केला जो मेरेन इन्फॉर्मेशन काढला 70 to 80 बसेस तेंचे आता येवच करतले 70 to 80 म्हणजे डबल जाते तेंचे रूट आणि अशा जाग्यार आता रिस्क ऑफ ऍक्सिडेंट हे जातले हेच्या पयलीं सुद्दां ऍक्सिडेंट जावन डेथ जालेली आसा तुमकां खबर आसा आणि हेच्या फुडें जर अशेंच जर चालू उरले इतले मार्केट एरिया म्हाका दिसता हो जागो सफिशियंट ना बस डेपो खातीर ते पेक्षा ताका आनी सुद्दां ऑप्शन आसा आमचे कडेन इतलो जो म्युनिसिपालिटीचो हो जागो आमी कोणाकूय सांगली आनी कोणाक उखलून दिलो असो जावंक शकना न्हू सगळ्या कावन्सिलरांनी तिथे परमिशन दिवपाक जाय तेच्या खातीर म्हाका दिसता फिजिबिलिटी रिपोर्ट इकॉनॉमी रिपोर्ट आनी प्लस ट्राफीक सेलाचो मॅनेजमेंट ते कशें ट्राफीक हे करतले तेंचो रिपोर्ट जाय तो कोणाचोच रिपोर्ट ना सद्या तेच्या पेक्षा म्हाका दिसता म्हाजे कडेन आनी एक ऑप्शन आसा की हो जो म्युनिसिपालिटीचो इतलो बरो जागो आसा जाल्यार ओपन एअर हॉल कित्याक करिना तो म्युनिसिपालिटीक मंथली 1 लाख इनकम सुद्दां येवंक शकता काय बरो ऑप्शन आसा तांकां दिसा हांव म्हणटा अशें कितें तरी यूज करपाक जाय जेणे करून म्युनिसिपालिटीचो इनकम वाडटलो
propose केलो. गार्डन लॉंग रूट आपण संडे पण वयचे आसलो. सर याबद्दल उलयतना म्हाका प्रेझेंट आता आज एक कवर्ड काउन्सिल आम्ही सुद्धा रिस्पेक्टेड मनीस आम्ही इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आम्ही 4 लाखांचे प्रतिनिधी आसा आम्ही लोकांक प्रॉमिस केले की काम केले सांगता काम करपाक ते म्हाका आमकां जातात बाय 4 लेबर एक लेबर 700-800 रुपया जाता केल्लो कितले पडटा आणि इतले काम करपाक प्रायव्हेट काउन्सिल 800 रुपये दिले ते सुरक्षित काम जाता मरे तांकां पे करून हाडून जाल्यार वयता ते फुडें कितें फायदो मागीर हे पळय तूं काम कितें करता पळय ते आनी प्रायव्हेट म्हाका लेबर केन्ना म्हाका नासलो लेबर हांव म्हाका घेवंक ना म्हाका राग येयलो तो म्हाका वाटेवर जालो पळय थंय म्हाका काम मेळोंक ना प्रायव्हेट लेबर कंपनीन काम केलां जाय ते प्रमाणे आमकां तूं हेचेर एक्शन घेतलो लेबरांचेर Shift the bus stand over there. What about the bus depot? बस डेपोचे काय सांगू? There are more than 250 staff over there. Kadamba bus stand 250 staff आहे. Conductor door, driver door, depotचे staff आहे काय? सर हांव आतां कितें म्हणटा हांगा आमचे कडेन येयला लॅक डेपोन कितले कामाक आसा कित्याक आमकां कितले मागला ते सांगता. कितले मागला? बस स्टँड मागला न्हू कितलो मागला जागो? फुल जागो मागला फुल जागो हय लाईन Shifting the depot. नो वॉलर्स कर हां एक्झॅक्टली City bus. अरे सिमी. गव्हर्मेंटान ऑलरेडी तो प्रोजेक्ट दिवपाचो पूण ठरयलो आणि आमकां एज अ प्रपोजल येयला बा शिफ्टींग थंयसून बस स्टँड शिफ्टींग आमची प्रॉपर्टी आहा एचपीसीएलाचो प्लॉट आहलो तो आमचो प्लॉट तेंच्यानी तो हँड ओवर केला आनी तो प्लॉट तांकां पसंद पडलो कित्याक आनी वास्कोन प्लॉट ना कळ्ळें न्हू पूण तो प्रपोजल आमी घातलो बट दे आर आस्कींग फॉर द रेंटा खातीर ते प्रिमायसीस आमची मागता पण आमी तो दिवपाचो ना दिवपाच्या खातीर आमी तो प्रपोजल मिटिंगेक मांडलो आनी सगळ्यांनी तेजेर ठराव मांडलो दिवचो म्हणून पण थोड्यांचे हेचे थोडे डावट उरले बाबा फाल्यां सिटीन बसी येतले म्हणल्यार प्रॉब्लम जातलो काय ना जातलो म्हणून आमी तेंय सांगलां बाबा ट्रॅफीक पुलिसा वांगडा घेवन हांव आमदार दिपक बी सगळ्यांनी आमी तें इन्स्पेक्शन केलें आनी ट्रॅफिकान ताका म्हणजे काय प्रॉब्लम जावपा ना आनी सगळें सुरळीत जातलें म्हणून कित्याक लास्टाक बस स्टँड शिफ्ट केल्यार बस स्टँड खंय तरी जावपाकूच जाय आनी हो जाग्या शिवाय आनी खंयचो जागो अल्टरनेट मेळपा ना कित्याक नाल्यार लोकांक खूब त्रास जालो वास्कोकारां खातीर कित्याक हो एक सारको लागीं सिटीनूच आहा म्हणून आमी तो दिवचो म्हणून मागलो एज पर PWD जो रेट आसतलो तो रेट तांकां आमी दिवन ते मान्यता घेता बट आनी दुसरो म्हणजे आतां जो PPP मोडार जो बस स्टँड काडला करपाचो तेचे कितें म्हायती तांकां दिवंक जाता कॉन्फिडन्सान घेवंक ना आतां थंय कितें येतलें आनी कितें येवपाचें ना त्या खातीर आमी प्रेजेंटेशन मागलां आमदाराकूय आमी सांगलां कितें ते कितें बस स्टँडा वांगडा आनी कितें येतलें थंय बाबा थंय हॉटेल येवपाचें आनी कितें येवपाचें जाल्यार आमच्या कावन्सिलाक तें कळपाक जाय कित्याक लास्टाक कावन्सिल अप्रुवल जाय पडटा म्हणून कावन्सिलानूय मागलां आमकां तें प्रेजेंटेशन जाय म्हणून आनी फुडल्या विका भितर आमी प्रेजेंटेशन तें मागतले हांगा जे तुमी शिफ्ट करता तेचे वेदर ते जागा फिजिबल आहा हेचेर कितें आला तुमचे ऑलरेडी आमी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना आमकां सांगलां बाबा फिजिबल आहा म्हणून आनी बरी व्हडली 9,000 स्क्वेअर मिटर एरिया एक्चुअली काउन्सिल ऑलमोस्ट आमच्या फुडल्या विकान म्हाका असं सोंपता आसतलें एक टायमार एडमिनिस्ट्रेटर लागतलो की लास्ट मोमेंटान मिटींग कॉल केलेल्या चेअरपर्सनान एक मेजर पॉयंट आसलेलो म्हणटा पळय तो शिफ्टींग ऑफ बस स्टँड KTCL बस स्टँड आमची जागा हांगा हायवेसेल जागा आसा टेम्पररी बेजीचेर आसा तेंचे टेम्पररी बेजीचेर मागल्यार रेंटाक पूण आमी ताका प्रश्न इतलोच केल्लो आसा तो कित्याक लागून शिफ्ट करता तें आमकां सांगूंक ना तो कित्याक लागून शिफ्ट केला म्हणल्यार थंयसर प्रोजेक्ट येता तो प्रोजेक्ट येता तो आमकां पयलीं एक्सप्लेन कर आमी अशें आयकलां की कदंबा बस स्टँड हांगा जे आहा कदंबा बस स्टँड आहा कदंबा डेपो आसा हांवें अशें आयकलां की हांव न्हू आमकां खबर ना हांगा 1000 फ्लॅट येता काय व्हडलें हॉटेल येता आमकां काय खबर ना वी आर प्लायंग बींग कावन्सिलर आमकां कोणाक खबर ना कितें येता पळय तें आमी चेअरपर्सनाक मागला की आमकां पयलें प्रेजेंटेशन दिवपाक जाय म्हणून आमच्या वास्कोकारांक काय खबर ना तें कितें येता तें आनी आमी हांगा समज लँड हांगा दिता जाल्यार मागीर उरलें कितें आमचें आमकां आतां आमी सांगल्या प्रमाणे आमकां MLAन ऑलरेडी सांगलेलें आहा की आतां आमकां प्रेजेंटेशन दिता म्हणून सांगलां पूण प्रेजेंटेशन कशें आमकां काय खबर ना तरी सुद्दां आमी प्रोविजनली तांकां आमी लँड शिफ्ट करपाक परमिशन केल्लेलें आसा बस डेपो प्रोवायडेड जे बस स्टँडावयर हांगा बस स्टँड आहा प्लस डेपो आसा हांगा जवळ जवळ 100 ते 150 फॅमिली हांगा आसता त्यो फाल्यां सकाळीं तेजी ट्रान्सफर जातले ते आनी खंय पावतले जे हांगा जे आसा पळय तितलेच एम्प्लॉईज हांगा आसचे ही आमची एक विनंती आसा आमच्या MLAकूय सांगता आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराकूय सांगता आनी KTCच्या चेअरमॅनाकूय सांगता की हे डेपो आनी हांगा जितले एम्प्लॉईज आहा पळय ते इंटॅक्ट आसपाक जाय
हांगा डेपो आमचे एक एंड पॉयंट आहा वास्को म्हटल्यार आनी हांगा वचून खंयचे तरी खुबशे इंटरस्टेटाचे लोक आसा म्हणजे कर्नाटकाचे आसा बागलकोटाचे आसा महाराष्ट्राचे आसा किंवा एजरी कारवार सायडीचे लोक आसा हे सगळे लोक वास्कोन आसा आनी डेपो आमकां खूब गरजेचो आसा अशें आयकून येता की डेपो शिफ्ट करता तेका लागून आमी मिटींगेन अशें हॉट डिस्कशन केल्लें आसा आनी रिक्वेस्ट केला की हांगा डेपो शिफ्ट करूं नाका म्हणून बस स्टँड बांदता बरे भशेन बाळा बस स्टँड प्लस डेपो दोनूय बांदपाक जाय आनी जी प्रॉपर्टी आहा कोणाक दुसऱ्याक भायल्याक दिता कोणाक दिता तें आमकां कळपाक जाय नाल्यार आमी कशें आसा समज आमकां जागा ना जाल्यार आमी सगळे कावन्सिलर रोडाचेर येवपाक सुद्दां रेडी आसता प्रोजेक्ट सारको ना जाल्यार पूण एक मुद्दा की हेका परमिशन म्युन्सिपालिटीची घेतला वेदर हेजेर पळय जेन्ना मेजर प्रोजेक्ट येता पळय आमकां कावन्सील गव्हर्मेंटाक फूल पावर्स आसा तेच्या अंडर तेंच्या प्रेमायस लँडाचेर काम करपाक लागून तेंच्यानी ऑलरेडी कॅबिनेट डिसिजन घेतलेले गव्हर्मेंटान बरेच प्रोजेक्ट घेतलेले एक कंबायन प्रोजेक्ट घेतलेले 3-4 प्रोजेक्ट तेंचे वांगडाच घेतलेले आसा आनी ते कंबायन प्रोजेक्ट घेतल्यान तेंचे डिसिजन घेतले आसा सो आमकां कांय येवंक ना अजून आमकां कांय इन्फॉर्म करूंक ना आमी म्हणा ओके गव्हर्मेंट इज सुप्रीम गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट करता बरेंच लावन करतले आनी करूनय प्रोजेक्ट एटलीस्ट आमकां इन्फॉर्म तरी करपाक जाय आमकां पयशे दाखोवपाक बाबा आमी अशें करता हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान आमचे लोकल MLA आसा तेणें आमकां कन्सिडर करपाक जाय जमपाक जाय आमच्या कावन्सिलाकूच म्हणना हांव आख्या वास्कोकारांक हो प्रोजेक्ट येता पळय तो व्हडलो प्रोजेक्ट येता आख्या वास्कोकारांच्या बऱ्याक लागून येता वो आमी लोकांक दाखोवपाक जाय बाबा हो बरो प्रोजेक्ट येता आयज आमी खंय ब्युटिफिकेशन म्हणटा तो ब्युटिफिकेशन करता कित्याक लागून करता लोकांक लागून करता तें दिसता प्रोजेक्ट येता आयज आमचो म्युन्सिपालिटीचो मार्केट येता ओल्ड पावर हावस बायणान 4-5 फ्लोराची बिल्डींग येता थंय आमी सांगलेलें आसा सगळे शॉप आसतले मदीं हॉटेल आसतले तेचे वयर फ्लॅट्स आसतले तेचे वयर हॉल आसतले कळपाक जाय गोटोवचो लोक म्हणटा बरो प्रोजेक्ट येता आतां बस स्टँड येता लास्ट टायम आमचो बस स्टँड जाता तो जावंक ना जवळ जवळ 20 कोटी स्पेंड केल्लेले आसा ते कितें हांव कदंबाचो चेअरमॅन आसलेलो हांव 10 वर्सां कदंबाचो वायस चेअरमॅन म्हणून हांव डायरेक्टर म्हणून आसा म्हाका इन एंड आउट खबर आसा आमी पयलो बसीन ऑलरेडी कामाक दिलेलो जवळ जवळ 15-20 कोटी आमी एक्सपेंड केले खर्च केल्लेले आसा तेचे कितें हे सगळें आमकां एक्सपेंड करपाक जाय न्हू आयज आमी बेश्टीत काडटा गव्हर्मेंटाचो पयसो एक्सपेंड जाल्लो आहा तो जो पयसो आसा पळय ते कळपाक जाय ते काम बंद करतात तुमी आनी दुसरें काम करता म्हणजे कितें आमकां काय कन्सिडर जायना येस आयज म्युन्सिपालिटी मिटींग आसलेली की जो आतां KDC बस स्टँड जावपा आसा तेजे आमकां तेमी जागो मागला दिसाक KDCन सो तो ऑलरेडी आमच्या आमदारान आमचे चेअरपर्सन आमच्या सगळ्यांनी तो इन्स्पेक्शन केला आनी तो जागो बरो व्हडलो जागो 9,000 स्क्वेअर फीट एरिया तो आनी जे वास्को बस स्टँड आहा ते आमकां जाय आमी भुरगेपणां आमी आयकता कितले MLA येवन गेले पूण तो बस स्टँड म्हणटा पूण केन्ना बस स्टँड जावंक ना पूण आमचो आमदार दाजी सावकारान जो इनिशिएटीव घेतला आनी हे फावट तो बस स्टँड जाता तो बस स्टँड जावपाक जाय कित्याक तो वास्को आमकां गरजेचो तुमी पळया वास्कोन जे कामां जायनासलेली एक्झाम्पल ते फीश मार्केट ते कितले वर्साच्यान खारगांवचो MLA सुद्दां आसलेलो पूण तो फीश मार्केट जावंक ना आनी आमच्या आमदारा थ्रू दाजी सावकारा थ्रू तो आयज तुमी पळय फीश मार्केट सुद्दां जाल्लो आसा तेजे वास्कोन कितले अंडरग्रावंड केबलिंग मागीर आतां तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येवपाचो आसा म्युन्सिपालिटी रिनोवेशन बायणा पावर हावस CO बंगलो इतले काम वास्कोन डेव्हलपमेंट चालू आसा हे आमच्या आमदारा अंडर कितले काम चालू आहा आनी जो आमचो मेन आहा जो फोकस तो आमच्या वास्कोकारांक जाय तो बस स्टँड जाय सो बस स्टँड जावपाकूच जाय ते खातीर आमचे तो जागो आमी मागला तो शिफ्टींग करून कित्याक ऑलरेडी तेंची मिटींग तेमी घेतला आनी तो जागो फिजिबल आसा सो ते शिफ्टींग जावपाक जाय आनी आमचो म्हणजे जो आमचो बस स्टँड आहा तेजें काम चालू जावपाक जाय नवं बस स्टँडाचें काम आमी थंय सुरू करपाक घेतलें ऑनरेबल MLA आनी ताच्या खातीर तो बस स्टँड आनी डेपो शिफ्ट करपा खातीर आमचो जो HPCL फाटलो जागो आसा तो आयडेंटिफाय केला त्या जाग्याचे एक 3 ऑनरेबल MLA ट्रॅफिक पुलीस जे कन्सर्न लोक आसा तांणी वचून इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी ट्रॅफिकान कांय गायडलायन्स दिल्ल्यो आसा कितें कितें करपा जाय खंयची वॉल भितर घेवपा जाय ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी लक्षांत घेतल्या आनी ताच्या खातीर एकदा ते शिफ्ट जालें की ते फुडलें काम स्टार्ट जातलें तो थोडे कन्सर्न्स आशिल्ले रिगार्डींग ट्रॅफिक रिगार्डींग रूट रिगार्डींग एक्सपेन्सीस ह्यो सगळ्यो गोश्टी प्रत्येक कावन्सिलराच्यो आपआपले जे कन्सर्न्स आशिल्ले ते सगळ्यांनी मांडले बोवाळ हो जातलोच कित्याक इट इज म्हणजे इट्स अ सिग्निफिकंट मूव फ्रॉम थंयच्यान हांगा येवप हाका खुबश्यो प्रत्येकाच्या मनान दुबाव आसता सो ह्या बाबतीन डिस्कशन जालें आनी आतां ऑलरेडी द अप्रुवल इज बीन डन आनी द डेपो आनी द बस स्टँड वील बी शिफ्टेड हियर आनी ताच्या फुडें मागीर आमी फुडलें जें काम आसा जाचें प्रेजेंटेशन पयलीं कावन्सिलरांक जातलें येता त्या 1-2 दिसांनी की नेमकें बाबा थंय कितें जावपाचें आसा कसो प्रोजेक्ट आसा हाच्या बद्दल एक विस्तारान प्रेजेंटेशन आमचे MLA श्री दाजी सावकार चेअरपर्सन आनी सगळे कावन्सिलर्स आनी जे स्टेक होल्डर्स आसा ह्या फूल हातूंत
ते सगळे लोक हांगा मेळून मागीर ताज्या बद्दल डिस्कशन जातलें. हे सगळें करतना वास्को बरी जावची, वास्को खातीर कितें तरी बरें जावचें ह्या दृश्टीन हो प्रयत्न आसा. कित्याक आतां तुमी पळयलें जाल्यार एंटायर वास्को कितें ना कितें तरी काम चालू आसा जें म्हाका दिसता खूब तेंप जावन आशिल्लें. सो टेन्शन घेवपाचें कांयच ना. इट इज जस्ट शिफ्टिंगाक एक टेम्पररी 2-3 वर्सां खातीर हो जागो तांणी मागिल्लो आसा आनी तो म्युनिसिपालिटी. एक मिसअंडरस्टँडींग अबाउट डेपो शिफ्टिंग, डेपो पणजे वतले नाल्यार मडगांव वतले, एक मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें आसा, तेचेर तुमी कितें सांगूंक शकता? ना डेपोय म्हाका दिसता म्हज्या हाज्या प्रमाणे ते फूल जो स्टाफ आसा तो MLAच्या ऑफिसान आयिल्ले, ताका मेळिल्ले आनी तांणी तांकां आश्वासन दिलां की सगळे आमचेच लोक आनी हांकां आमी त्रास करपाक दिवचे हे सगळे लोक हांगाच उरतले आनी बस स्टँडा बरोबर डेपोय शिफ्ट जातले. मिटिंगेन एक पॉयंट आसलो की KTCL आमची जी म्युनिसिपालिटीचो जागो आसा HPCL कडेन तो हँडओवर करपाचो. पूण म्हाजें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसलें आनी हेच्या पयलीं जेन्ना मिटिंगेन पॉयंट येयलो तेन्ना सुद्दां ऑब्जेक्शन आसलें. कित्या खातीर हो जागो न्हू फिजिबल ना डेपो खातीर. तो एक तुमी पळयता फीश मार्केट आसा, भाजी मार्केट आसा, लोकांची यो वच चड आसता आनी ताका लागून हांगा एक्सिडंट जावपाचे खूब चान्सीस आसा. जर डेपो खातीर जर जागो दिलो जाल्यार हांगा बसीस इतले वाडटले. 70 to 80 बसीस तेंचे डेली रुटिनाचेर आसा. ताका चिंतूनच कळटा आमकां कितले ट्राफीक वाडटले ते एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा. हेच्या पयलीं एक्सिडंट जावन डेथ जाल्लेली आसा, एका कावन्सिलराची बायनूय डेथ जाल्लेली आसा आनी अशें एक्सिडंट घडपाचें न्हू. ताकाच लागून हांवें स्ट्रॉंग अपोज केलेलो आसा. पूण तरी आसून म्हाजो स्ट्रॉंग अपोज आसून ऑब्जेक्शन आसून सुद्दां हेंच्यांनी फोर्सफुली कित्याक ह्या रिपोर्टा खातीर जी फेजिबिलिटी रिपोर्ट आनी इकॉनॉमी रिपोर्ट प्लस ट्राफिकाचो सेल रिपोर्ट जो आसा तो हांच्या कडेन ना. तरी आसतना तेंच्यांनी प्रेशराक लागून आनी एका पॉयंट घेतलेलो आसा. प्रेझेंटेशन तेंच्या कडेन अवेलेबल ना. हांवें प्रेझेंटेशन सुद्दां मागलेलें की पयलीं प्रेझेंटेशन हें करा, तेच्या उपरांत मागीर कितें तें डिसिजन घेवया. ते हेंच्यांनी करूं ना आनी आयज फोर्सफुली तेंच्यांनी ते आयज पॉयंट घेतलेलो आसा. आनी हेचो दुसरी सायड म्हटल्यार जेन्ना हो जागो म्युनिसिपालिटी दिता KTCL ते जेन्ना तो डेपो जेन्ना काम स्टार्ट करतले थंय सुद्दां PPP मोडार हे बस स्टँड जावपाचो आसा. ताका सुद्दां आमचो स्ट्रॉंग अपोज आसा. हांवें वास्कोकारांक सगळ्या एक लागीं करून तेंचो सगळ्यांचो लोकांचो अपोज आसा. कित्याक हो PPP मोडार बस स्टँड करप म्हटल्यार अक्षरशः बस स्टँड विकून काडलेलो आसा. आनी हांवें आयकलां थंय आतां 500 कितें फ्लॅट्स येवपाचे आसा जावं कितें 5 स्टार हॉटेल जावपाचें आसा. आनी अशें जर जालें जाल्यार आमच्या वाड्यार एक तर आतांच उदकाचो इतले प्रॉब्लम, एक वर सारकें उदक येयना. उदीक, इलेक्ट्रिसिटी आनी सिवेज, मेन आतां सिवेज प्रॉब्लेम जावपाचो आसा. आनी ताकाच लागून हांवें स्ट्रॉंग अपोज घेतलेलो आसा. हांव आमच्या लोकांक खातीर आसा, लोकांक वांगडा आसा. थंय लोकांचो फूल अपोजूच आसा आनी असो हो प्रोजेक्ट आमकां नाका आसा. ताका लागून हांवें आयज सुद्दां मिटिंगेन अपोज घेतलेलो आसा. पूण तरी आसतना हेंच्यांनी प्रेशराक लागून प्रेशर घालून आयज हो पॉयंट मिटिंगेन हें केला.